गोमंतक टीव्हीच्या फिफा वर्ल्ड कप 2026 अपडेट्स कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. अमेरिका, कॅनडा आणि मेक्सिको ह्या 3 देशांनी सुरू आशिल्ल्या ह्या सर्तीत रातचे लेट मॅचीस जातात. लोकांक जागे रावचें पडटा, पूण खूब बरो खेळ पळोवपाक मेळटा. सर्तीच्या दुसऱ्या दिसाक एकूण 2 मॅची जाल्यो. मध्यरात्री बोस्निया हर्जेगोविना आणि कॅनडा हांचे मदीं टॉरंटो हांगासर गेम जाली. जाल्यार तेजे उपरांत अमेरिका पंगड डी ग्रुपांत आपली पयली गेम खेळ्ळो. अमेरिका हो ह्या सर्तीचो यजमान आसा आनी आपल्या ह्या सर्तींतली सुरवात खूब बरी करतना तांणी पॅराग्वे ह्या पंगडाचेर 4-3 अशें जैत मेळयलें. यजमान ह्या नात्यान अमेरिकेक ह्या सर्तींत खूब आशा आसात आनी तांकां तसो पाठिंबोय बरो मेळटा. लॉस एंजलीस हांगासर जाल्ल्या ह्या मॅचीन अमेरिकेन 4-1 जैत अशें जोडटाना पॅराग्वेक सगळ्या बाबतींत फाटीं घातलो. अमेरिकेचो पयलो गोल हो 7व्या मिनटाक पॅराग्वेच्या खेळगड्याच्या ओन गोलाक लागून जालो. पॅराग्वेच्या डॅमियन बोबाडिला हाणें हो ओन गोल केलो. अमेरिकेचो खेळगडी वेस्टन मॅकेनी हेचो आडोवपाच्या प्रयत्नान डॅमियन याने बॉल आपल्याच गोल नेटीक मारलो आनी अमेरिकेक आघाडी मेळ्ळी. ह्या गोलाक लागून अमेरिकेचो आत्मविश्वासय वाडलो. ताच्या उपरांत त्यांनी पॅराग्वेचेर खूब आक्रमण केलें आनी फर्स्ट हाफाचो खेळ सोंपलो तेन्ना त्यांनी 3-0 अशी आघाडी घेतली. त्यांचो फॉलरीन बोलोगन हाणें 2 गोल केले. ताणें पयलो गोल 31व्या मिनटाक, उपरांत फर्स्ट हाफाच्या इंजुरी टायमाच्या 5व्या मिनटाक दुसरो गोल केलो. निमणे खेळेंत फॉलोगनूच हो मॅचीचो मॅन ऑफ द मॅच थारलो. ताजे उपरांत सेकंड हाफाक पॅराग्वेच्या कोचान जाणें सेल्फ गोल केल्लो त्या बोबादिला हाका फाटल्यान घेवन मॉरिसियो हाका सबस्टिट्यूट म्हणून धाडलो. मॉरिसियोन 73व्या मिनटाक आपल्या पंगडा खातीर एक गोल करून आपली संघाची पिछाडी एका गोलान कमी केली. त्या उपरांत अमेरिकेचो एक दणदणीत विजय असो आमी म्हणटात तो पूर्ण करतना जिओवानी रेना ह्या सबस्टिट्यूट खेळगड्यान बरो गोल करून अमेरिकेक 4-1 अशें जैत मेळोवन दिलें. अमेरिके खातीर पयल्या एका मॅचीक 2 गोल करपी फॉलरीन बोलोगन हाचे अष्टपैलूच्या खेळाक लागून तो मॅन ऑफ द मॅच थारलो आनी आतां तेजे कडल्यान फुडल्या मॅचीनय खूब अपेक्षा आसतली. खेळ जाल्या उपरांत अमेरिकेचो कोच मॉरिसियो पोसेटिनो हाणें सांगलें की आपल्या पंगडान ह्या सर्ती ह्या मॅचीन खूब बरी गेम केली. आपल्या पंगडा कडेन अशीच गेमीची आस्त आसली आनी ताका लागून आमची आतां डी गटांत बरी स्थिती आसा. अमेरिकेची फुडली गेम सिटल हांगासर ऑस्ट्रेलिया आड जातली. जाल्यार पॅराग्वेचो तुर्किया सॅन फ्रांसिस्को हांगासर मॅच खेळटलो. पॅराग्वेक बाकीच्या मॅचींनी खूबच बरो खेळ करचो पडटलो तरच ते फुडल्या पावंड्यार वचूंक शकतले. अमेरिकेन 4-1 अशे 3 गोलाचे डिफरन्स घेवन आपली डी गटांतली स्थिती खूब बरी केला. ह्या मॅचीक अमेरिकेन 4-2-3-1 म्हणजे 4-2-3-1 ही रणनिती आपणायली जाल्यार पॅराग्वेन 4-4-2 ह्या रणनितीन खेळ केलो. अमेरिकेचो खेळ पळयतना अशें दिसून आयलें की हो पंगड फुडली फेरी हुपपाच्या संदीन आसा आनी तांकां तशी खूब संद आसा. आतां आमी दुसऱ्या मॅची कडेन पळोवया. टॉरंटो हांगासर कॅनडा आनी बोस्निया हर्जेगोविना हांचे मदीं मॅच जाली. हाचे पयले कॅनडाचो पंगड 1986 आनी 2022 वर्सा वर्ल्ड कपांक पार्टिसिपेट जाल्लो, पूण तांकां एकय जैत मेळूंक नासलें आनी ड्रॉय तेंचो जावंक नासलो. ह्या खेपेक टॉरंटो हांगासर जाल्ल्या घरच्या ग्रावंडार तांणी बोस्निया हर्जेगोविना हांच्या आंगड 1-1 अशी गोल बादाबाद मॅच दवरून पयलो गूण मेळयलो. हो तेंच्या खातीर ऐतिहासीक असो गूण थारला. हाका लागून कॅनडाचे पाठीराखेय बरेच खूश जाल्यात, कारण 78व्या मिनटा पर्यंत कॅनडाचो पंगड एका गोलान फाटल्यान आसलो.
बोस्निया हर्जेगोविनाचो जोवो लुकीच हाणें पयल्या हाफांक गोल केल्ल्यान त्यांची स्थिती बरी आसली. पूण कॅनडाच्या कायल लॅरीन हांणी हो जो सबस्टिट्यूट खेळगडी आसलो ताणें जो गोल केलो ताका लागून तांकां मॅच बादाबाद दवरूंक सोदली. म्हत्वाचें म्हणल्यार लॅरीन हो 76व्या मिनटाक सबस्टिट्यूट म्हणून ग्रावंडार देंविलो आनी ताणें 2 मिनटां भितर गोल करून आपल्या कोचान जो तेजेर विश्वास दवरिल्लो ताका तेणी पूर्ण न्याय दिलो. ह्या मॅचींत कॅनडाचो इस्माईल कोन हो जो मिड फिल्डर आसलो ताका मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार फावो जालो. त्याने हे सर्तींत खूब बरो खेळ केलो. बी गटांत आतां कॅनडाची फुडली मॅच जी जावपाची आसा तेन्ना तांकां तेंचे समोर कतार ह्या देशाचें आव्हान आसतलें. जाल्यार बोस्निया हर्जेगोविना स्वित्झर्लंडा आड खेळटले. आतां ह्या गटांत कॅनडा आनी बोस्नियाचो 1 गूण जाल्यार कतार आनी स्वित्झर्लंड आजून मॅच खेळपाचे आसात. त्याच्या उपरांत ह्या गटाची स्थिती कशी आसतली ती निश्चित जातली. कॅनडाचो कोच जेसी मार्श हाणें आपल्या टिमीच्या कामगिरीचे खोस वगडायली. त्याच वेळार जेणे आपल्या टिमीन जो फर्स्ट हाफांक जो खेळ केल्लो तो आपल्याक तितलो भावूंक नासलो आनी आपूण तेजेर खोश ना. पूण हाफ टायमाक आमी टिमीक कितें करपाक जाय, कितें आमचें चुकता हें सांगलें आनी तेजे उपरांत आमी सेकंड हाफाक खूब बरो खेळ केलो आनी ताका लागून आमकां वर्ल्ड कप इतिहासांतलो पयलो गूण मेळूंक शकलो अशें तांणी सांगलें. जाल्यार कायल लॅरीन जो सुपर सब थारलो ताणें सांगलें की आपल्याक खबर आसलें की आपूण जर ग्रावंडार गेलो जाल्यार गोल करूंक शकतलो आनी आपल्या टिमीक मदत करूंक शकतलो. एकंदरीत जर आंकडेवारीक पळयली जाल्यार लॅरीन हाचो हो 31वो इंटरनॅशनल गोल थारलो. हाचे पळय तेणी कॅनडा खातीर खूब गोल केलात आनी कॅनडाच्या पंगडांक तो म्हत्वाचो खेळगडी म्हणून मानलो वयता. ह्या मॅचीन दोनी टिमींनी कॅनडा आनी बोस्निया हर्जेगोविना हांणी 4-4-2 ह्या रणनितीनुसार खेळ केलो. आमी जर पर्सेंटेज पळोवंक गेली जाल्यार ह्या मॅचीक कॅनडान 52% बॉलाचेर वर्चस्व दवरलें. पूण तांच्यो काही चान्सीस आसले ते तेणी वगडायले. ताका लागून तांकां ह्या मॅचीक जैत मेळूंक शकूंक ना. इंजुरी टायमाची कांय खीण बाकी आसतना लॅरिनाक एक खूब बरी संद आसली. पूण बोस्निया हर्जेगोविनाच्या डिफेंडरान लास्ट मिनटाक बॉल परतून लावन आपल्या टिमी वयलें संकट टाळयलें आनी आपल्या टिमीक 1 गूण मेळोवपाक मदत केली. आयकोप्यानो, आतांच खंय वर्ल्ड कपाची सुरवात जाला. हाच्या फुडल्या दिसांनी तुमकां बऱ्यो बऱ्यो मॅची पळोवपाक मेळटली. आतां आमी जर आयतारचो विचार केलो जाल्यार आयतार हो आमच्या गोंयच्या फुटबॉल मोग्यां खातीर एक सुपर संडे जातलो. आयज शेनवाराक रातचे 12:30 पयली मॅच जातली ती कतार आनी स्वित्झर्लंड. ताज्या उपरांत फातोडेर 3:30 ब्राझील आनी मोरोको हांचे मदीं मॅच जातली. सकाळी 6:30 हैती आनी स्कॉटलंड हांचे भितर मॅच जातली. हैती ह्या पंगडाचे लोकांची नजर आसा कारण हो एक नवो पंगड वर्ल्ड कपाक क्वॉलिफाय जाला. त्याच्या उपरांत आयतारा सकाळी 9:30 ऑस्ट्रेलिया आनी तुर्की हांचे मजगती मॅच जातली. आनी आयताराक रातचे 10:30 जर्मनी आनी कुरासाव ह्या दोन पंगडां मदीं मॅच जातली. कुरासाव हो एक ल्हानसो देश आमच्या ह्या जगातलो, पूण तेंच्या खेळगड्यान खूब बरी क्वॉलिफायींग रावंडाक खूब बरी कामगिरी करून वर्ल्ड कपाक क्वॉलिफिकेशन मेळयलां. ताका लागून तेंचेरूय नजर आसली. ब्राझील आनी मोरोक्को हांचे मजगती जी फातोडेर 3:30 गेम जावपाची आसा तेजेर खूब लोकांची नजर आसतली. ब्राझीलाचे फॉलोअर्स बरेच आसात. ब्राझीलाक मानपी खूब लोक आसात. हो ब्राझील पंगड 5 वेळा म्हणजे सगळ्यात जास्त वेळा वर्ल्ड कपाक चॅम्पियन आसा. पूण 2002 उपरांत ब्राझीलाक वर्ल्ड कप जिखप शक्य जावंक ना. ताका लागून ह्या वेळार ब्राझीलाचो गेम कशें आसतली आनी नेमार जुनियर हाका जो परत टिमींग घेतला तेजेरूय सगळ्यांची नदर आसतल्यो. दुसरे वटेन जर्मनी हो 4 वेळचो देश आसा. पूण जर्मनीन 2014 उपरांत वर्ल्ड कप जिखूंक ना. ताका लागून जे ब्राझील जर्मनी हे जे दावेदार आसात वर्ल्ड कप जिखपा साठी तेंची सुरवात कशी जातली हांची सगळ्याचे लक्ष आसतलें. आनी आयतार आसल्यान लोकांक ह्या गेमीची खूब आनंद घेवपाकूय मेळटलो. फुटबॉल मोग्यान हो आसलो फिफा वर्ल्ड कप 2026 सर्तींतल्या दुसऱ्या दिसाचो नियाळ आसलो. आतां परत मेळया फाल्यां. आमी
जे मॅची जातल्यो त्यांचो नियाळ घेवन येतात. तितून कितें घडलें, कोणी गोल केले, कितें विक्रम घडले, कितें उमळशीक वाडोवपी काही घटना घडल्यो त्यो तुमच्या मुखार सादर करतलो. देव बरें कर.